नमस्कार. हांव महादेव गांवकार. हांव म्हजी स्वता बरयल्ली कविता सादर करतां. कवितेचें नांव आसा दप्तराचें वजें. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. मातसो व्हड जातकच आसा खूब शिकपाचें सपन म्हजें. मातसो व्हड जातकच आसा खूब शिकपाचें सपन म्हजें. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. तोंडांतलें लुडवें उतर सारकें तरी जावूंक जाय. तोंडांतलें लुडवें उतर सारकें तरी जावूंक जाय. स्वताच्या हातीन कालसांव काडून सुसू करूंक कळूंक जाय. स्वताच्या हातीन कालसांव काडून सुसू करूंक कळूंक जाय. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. मातसो व्हड जातकच आसा खूब शिकपाचें सपन म्हजें. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. तोंडाची धार वचसर बुबू म्हाका पिवूंक जाय. तोंडाची धार वचसर बुबू म्हाका पिवूंक जाय. तुजें हातचें जेवण सोडून स्वताच्या हातान जेवूंक जाय. तुजें हातचें जेवण सोडून स्वताच्या हातीन जेवूंक जाय. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. मातसो व्हड जातकच आसा खूब शिकपाचें सपन म्हजें. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. आजयेचे मांडयेर बसून पयलींच्यो काणयो आयकूंक जाय. आजयेचे मांडयेर बसून पयलींच्यो काणयो आयकूंक जाय. दायज आमचें राखच्या खातीर लोकगितां शिकूंक जाय. दायज आमचें राखच्या खातीर लोकगितां शिकूंक जाय. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. मातसो व्हड जातकच आसा खूब शिकपाचें सपन म्हजें. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. मस्तेपणा सुबेजपणा करून भुरगेपण म्हाका जिवूंक जाय. मस्तेपणा सुबेजपणा करून भुरगेपण म्हाका जिवूंक जाय. जाणटेपण म्हाका येतकूच ह्याच यादींनी न्हावूंक जाय. जाणटेपण म्हाका येतकूच ह्याच यादींनी न्हावूंक जाय. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. मातसो व्हड जातकच आसा खूब शिकपाचें सपन म्हजें. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. इतल्यांत नाका गे मम्मी फाटील दप्तराचें वजें. देव बरें करूं.